Check. Test. Check. Check. Test. Listen to Shiva Taksuri Pyramid. प्रितीच्या बाबा भयणीनो तुम्हा सोमेस्तांक देव बरी सांज आवडेता तुमकां आवडटा आनी ह्या वेळार जेन्ना हे पवित्र मिसाचे भेटेन वांटो घेवंक आमी हांगासर एकठांय जाल्या आमची नोवेनां चलता त्या दिसांनी कितें सान सेबास्तियावाची मोजूत आम्हा सोमेस्तांक आमी मागुया आनी आयज आमी हांगासर 4 जाण फादर आहात आमचो पादविकार पाद लिगोरीन पादकूर फादर आगुस्तीन फादर लॉरेन्स आनी हांव आहा आमचे पासो थंय मागात ह्या मिसांतल्यान तेच भाशेन आमच्यो सिस्टरी आहात सगळ्यांचे देवान बेसांव घालूं सगळ्यांक जेजून राखूं सांबाळूं पवित्र मिसाची भेट आमी सुरू करूया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं तुमचे सगळे आसूं प्रितीच्या बाबा भयणीनो आयज भोव म्हत्वाचो विशय आमी घेतलेलो आसा शेजाऱ्यांचेर आयच्या दिसाचो नियाळ आसा शेजाऱ्यां फुडें बरे संबंद आमी सांबाळूंक जाय म्हूण आयचो विशय आमकां सुचयता आनी उस्कायता इंग्लीश भाशेन एक म्हणणी आसा द वे टू हेवन गोज थ्रू द नेबर्स कोर्टयार्ड न्हू स्वर्गारवेची वाट स्वर्गारव्याचो रस्तो शेजाऱ्याच्या पोरसांतल्यान वेता जरी तर हांव म्हज्या शेजाऱ्या कडेन बरे भाशेन रावना सगळ्या सोबे बरे संबंद हांव सांबाळिना जाल्यार स्वर्गारवेची वाट म्हाका बंद जाता वचोंक जायना तर ह्या वेळार ह्या मिसान वांटो घेता आसतना आमच्या शेजाऱ्यांचो उगडास करुया सगळ्या शेजाऱ्या पासत मागात बो करून जाणी शेजाऱ्यांनी तुमचेर केस घातल्या ज्या शेजाऱ्यांनी तुमची वाट बंद केल्या रस्तो बंद केला जी शेजाऱ्यां तुमचेर कोण त्रासात घडी ज्या शेजाऱ्यां फुडें तुमचे बरे भाशेन चलोना आयज तेंचो उगडास करात सगळ्या पासत मागात तुमच्या गांवांत तुमच्या वाड्यान एक वोट मागात शेजाऱ्यांक बरी भलायकी मागात आनी ह्या फुडें सदांच बरेपण आनी बरे संबंद शेजाऱ्यां कडेन सांबाळूंक जेजू कडेन आदार मागात देवा मुखार आमी सगळी पातकी म्हूण ओळखून घेवन त्या सोन्या देवा लागीं पातकाचे बोग सोणे मागुया हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता
मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध हे पासत बागेवून सदांच आंकवार मुरेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी कोरा म्हूण प्रार्थना मागता आनी सोर परबेदार देव आमची काकूत करो आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो आमेन. प्रार्थुया. सर्व पोदवेदार आनी बोदोयाळ देवा भाग्यवंश सेबास्त्यावाक तुज्या रोग साक्षाक आपल्या कुश्टा वळवळ्यांचेर जोयत व्हरूंक तुवें कुरपा दिली ताच्या जोयताचो दीस समोरून ताना उपकार आमी तुजे लागीं विस्वासान मागता आमी दुस्मानाच्या फासांचेर आनी ताळण्यांचेर मोरो पर्यान जोयतीवोन जावच्याक निरंतरी आमकां तुजो आदार दी आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक आमेन. हेब्रेवाक बरयलोले चिटी वेले वाचप. बाबा भयणांनो, देवाच्या नांवान भक्तांक तुम्ही आदार दिला आणि अजून दितात तर ह्या करण्या वरवीं तुम्ही मोग दाखयला तो विसरूंक देव ओनिती वोंद न्हय पूण आमची व्हड आशा हीच तुमचो बरवसो शेवटाक पर्यान तीर सांबाळूंक तुमचे मदल्या चड एकल्याक तीच मेहनत घेवची. तुम्ही आळशी जाल्ली आमकां नाकात पूण आपल्या भावार्थान आनी धिरायेन देवाच्या बसवणेची दायजी जातात तांची देख तुम्ही घेतलोली आमकां जाय. देवान अब्रामाक बसवणी केल्ली तेन्ना एक सुपूत घेतलोलो आनी आपणाहून व्हड कोण ना देखून आपणाच्याच नांवान ताणें हो सुपूत घेतलोलो. ताणें अशें म्हणलोले, खरेंच हांव तुका आशिर्वादान भरतलो आनी तुजी सोसोत इश्पा भायर वाडयतलो. आनी अब्राम तीर रावलो देखून देवान बासायलोले ते ताका मेळ्ळे. मनीस सोपूत घेतात तेन्ना आपणाहून कोण व्हड आसा ताच्या नांवान सोपूत घेतात आनी ह्या सुपुताचे खात्रे वरवीं सगळी भासाभास सोंपता. तेच परी आपले येवजणे विशीं आपली खुशी केन्नाच आपूण बदलचो ना म्हूण भासावणेच्या दायजाक उक्तेपणी दाखोवंक सोदतालो देखून देवान ती भासावणी सोबूत घेवन तीर केली. म्हणटोच आतां बदलूंक जायनात तसल्या देवान केल्ल्यो 2 वस्तू आसात. ताचे विशीं देवाच्यान आमकां फटोवंक जायना. देखून आमचे मुखार दवरलेलो बरवशाचेर आमचे मन गोट लावून दवरूंक आमकां आसरो मेळोल्यान व्हड धीर मेळटा. हो बरवसो आमच्या जिविताचो गोट आनी तीर नांगोर. जय जेजू. मेल्किसेदेका परी सासनाक महायाज्ञीक पड्ड्यांतल्यान आमचे पासत भितर रिगलोलो आसा. तुय पुर्यान त्या पवित्र स्नानान तो पावता.
देवाचे उतर हे देवाच्या उतराक आमचो साबाब जातलो. सर्वेस्पोर आपलो करार सदांच मनात दवरता. सगळी म्हणुया, सर्वेस्पोर आपलो करार सदांच मनात दवरता. बरे मनीस एकठांय जातात आनी लोकांची जमात भरता तेन्ना सगळ्या म्हज्या काळजान सर्वेस्पराक दिनवासतात. सर्वेस्पराची कर्तृत्वां उचली बोडती, ताचेर संतोसतात ताणी ती न्याळची. साबाब, सर्वेस्पोर आपलो करार सदांच मनात दवरता. आपल्या विस्मिताचो तो आमकां उगडास दवरता. सर्वेस्पोर माये मोगाचो आनी काकुतीन बोल्लोलो. आपली भोक्ती करतल्याक तो जेवूंक खावूंक दिता. आपलो करार सदांच मनात दवरता. साबाब, सर्वेस्पोर आपलो करार सदांच मनात दवरता. आपले पोरचेक तो सुटका दिता. आपलो करार सासनाक स्थापून दिता. पवित्र ओची ताचे नांव. सर्वेस्पराची भोक्ती जानवायची सुरवात. देवाची भोक्ती करूंक जी येतात ती सगळी शाणी. ताची वाखाणी तोपता नितेकाली. साबाब, सर्वेस्पोर आपलो करार सदांच मनात दवरता. उद्गाराक सगळी बिरावया. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy. व्हडतो बाप जेजूचो मोयमेबोन देव आमचो तुमची मोत उजवाडाव. तुमच्या आपोण्याचो कितलो उंच भरवाचो उगडापो तुमकां जावं. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy. Sorvespor तुमचे सोवे आसू. लुका पोर म्हणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. त्या दिसांनी मारिया उठली आणि जुदाच्या दोंगराचेर आसत्या एका शारान धोडवोडान गेली आणि जाकार्यासाच्या घरान भितर सरून तिणे एलिझाबेथीक नोमान केली. एलिझाबेथीन मारियेचे नोमान आयकना फुडें तिच्या कुसव्यान आसलेल्या बाळकान खुशालकायेन उडी मारली आणि एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली आणि व्हडल्या ताळ्यान तिणे म्हणलें, ओ चोरयां भितर तूं सदैव आणि सदैव तुझे कुशीचे फळ. आणि म्हज्या सुन्याची आवय म्हजी सोरी येवची म्हण खंयचें म्हाका फावो जालें. तोर पळय, तुज्या नोमानाचो साद म्हज्या कानार पडना फुडें म्हज्या कुसव्यांत आसा त्या बाळकान कुशालकायेन उडी मारली. आणि तुवें सोत मानलें देखून तूं सुभागी. तो देवान तुका सांगलां तें घडटलें. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने. वाखाणे तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आमी आयज आमच्या शेजाऱ्यांचो उगडास कोत्ता आसतना, शेजाऱ्यांच्या जिविताचेर नात्याचेर आमी नियाळ कोत्ता आसतना आमच्या भुरग्यापणाचो उगडास करुया. कितले बरे भाशेन शेजाऱ्या मदें आमी चलतालीं न्हू. बरे भाशेन चलतालीं. खंय वेतात जाल्यार आमी चावी शेजाऱ्यांगेर दवरीत. तेच भाशेन कितें करपाचें आहा, कुसवार करपाचो आहा, लोणचें करपाचें आहा, शेजाऱ्या एकठांय जातालीं, तयार करतालीं. सगळे शेजाऱ्या मदें एक वोट आसलो. कोणागेर सोरोप येयलो म्हणल्यार सगळीं शेजाऱ्यां धांवन येतालीं. कोण दुयेंत पडला जाल्यार शेजारी भेट दिवंक येतालीं. काय बरो संबंद. तेच भाशेन आमी ल्हान भुरगीं आसतना आमी खेळटाले हांव. सगळीं भुरगीं बाराबर खेळटाले हांव. आनी कोणागेरूय वयताले आमी.
कोण कोणागे भुरगे कांय कोण आहले न्हू, सगळीं बाराबर आमी खेळटालीं. पूण आयज आमी पळयत जाल्यार आख्खें वातावरण बदललां. आयज शेजाऱ्या सोबें तोच मोग आनी तेंच बरेपण आनीक आमकां दिश्टी पडना. आदी प्रॉब्लेमां नाहलीं न्हू, आहलीं, पूण सुटाव्या जातालें रोखडेंच. पूण आयज काल आपलेपण सुबेज जालां. आनी प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आपलेपणान बरोवन इंडिव्हिज्युअलिस्टीक कल्चर म्हणटा पळय तो भितर सरला. आयज शेजाऱ्यां मदें बरेपण आनी उरोंक ना. आयज कोण दुयेंत आहा जाल्यार शेजाऱ्यांक पासून खबर आसना. कोण कोणाच्या आदाराक पावोंक पासून फाटीं सरता. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, ह्या विशयाचेर नियाळ करता आसतना एक धाकटुली घडणी तुमचे मुखार हांव दवरतां. एका गांवांत हांव आसतना ही घडणी घडलेली. प्रितीच्यान एका घरांत एक ओस्तोरी मेली, दुयेंत आहली ती. म्हणटकच ती मरोन गेली. तिच्या मरना उपरांत हांव थिंगेर गेलो तिका पाचारूंक, तेंच्या फॅमिलीक पाचारूंक. आनी तेन्ना प्रितीच्या बाबळीनो त्या ओस्तोरेचो शेजारी, तेजो शेजारी थंयसर आहलो. आनी तो म्हाका म्हणोंक लागलो, फादर थिंगेर भेट केले उपरांत मातसो आमगेर भितर सर. बरें म्हटलें. म्हणटकच तेंकां हांवें जाप केली, तेंकां हांवें म्हजी दूख पाठयली आनी मागीर उपरांत तेंच्या शेजाऱ्यांगेर हांव भितर सरलो. प्रितीच्यानो, हो तांचो शेजारी म्हाका सांगूंक लागलो, फादर जी ओस्तोरी पळय मेल्या तेंच्या फॅमिली आनी आमच्या फॅमिली मदें बरेपण नाहलें. वी वर नॉट गुड विथ वन अनदर. थोडी वर्सांची आमची दुस्मानकाय आहा, वायटपण आहा आमचे मदें. पूण गेल्या आयताराक जेन्ना हांव पवित्र मिसाचे पेठेन वांटो घेवंक गेलो, कुम्यांव घेतल्या उपरांत म्हजेच भितर म्हाका किचकिचोंक लागलें. आय स्टार्टेड फिलींग गिल्टी. ती ओस्तोरेक वचोन एक जाप करूंक म्हाका दिसलें, कित्याक ती अंतुरणार आहली आनी कितलींच वर्सां जालीं हांव तिंगेर भितर सरोंक ना. तर हांवें चिंतलें वचोन तिका एक भेट करूंक, एक जाप करूंक. मातशें अवघड लागलें म्हाका. तरी पूण वेतलो म्हणून हांवें जेजूक भासावणी केली आनी हांव गेलो घरा आनी तिंगेर हांव भितर सरलो. तिंगेर भितर सरलो तेन्ना ती ओस्तोरी थंय अंतुरणार आसली. तिचेशी हांव गेलो आनी हात जोडून तिका म्हणलें, माय तुका हांव आयज भेटोवंक येयलां. म्हजे वाटेन कितें गुन्यांव जाला जाल्यार म्हाका तूं गुन्यांव बोगोस. आनी आमी उलोवंक लागलीं, म्हणोंक लागलो. आमी उलोवंक लागलीं आनी जाय ते बरे भाशेन उलयल्या उपरांत हांवें तिकोडें बेसांव घेतलें. माय तुजें बेसांव दी म्हणून. आनी तिचें बेसांव घेवन हांव म्हज्या घरा परतलो. म्हाका बरें दिसलें. 2 दिसां उपरांत ती मेली. ती आयज मरोन गेल्या, पूण आमचे मदें आयज बरेपण आहा, कित्याक त्या दिसाक हांव तिंगेर गेलां, भितर सरलां. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, शेजाऱ्या मदें बरेपण आमी सांबाळूंक जाय. कोण मनीस केन्ना वेतलो, संवसार सोडून वेतलो आमचे आनी सांगोंक जायना. आनी मागीर आमकां दिसतलें ना ती आसतनाच वचोंक जाय आहलें. उपरांत रडोन फायदो ना. शेजाऱ्या मदें बरेपण आमी सांबाळुया. आनी शेजाऱ्या मदें बरेपण सांबाळटले जाल्यार गरजेचो म्हणटा तो हुस्को. दॅट कन्सर्न फॉर वन अनदर इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. आयच्या शुभ वर्तमानान सायबीण मायची खबर आमी आयकल्या न्हू. सायबीण माय आपुणूच कोण बेस्ट आहली. सायबीण मायकूच आदार जाय आहलो. पूण आपणाकूच विसरोन ती एलिझाबेथीशीन धांवन वेता, हुस्को दाखयता. प्रितीच्यानो, होच हुस्को आमच्या शेजाऱ्या मदें आसूंक जाय. शेजाऱ्या मदें आसूंक जाय. जायते फावटी आमच्या इश्टा मित्रांचेर आमी बोरवांसो दवरता, सोयऱ्या दायऱ्यांचेर बोरवांसो दवरता, पूण आमच्या शेजाऱ्यांक आमी विसरता. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आयज देवाचें उतर होच संदेश आमकां दिता आनी आमकां सांगता की आमी आमच्या शेजाऱ्या सोबें हुस्को दाखोवंक जाय आनी बरो संबंद आमी सांबाळूंक जाय. जरी तर तुज्या शेजाऱ्या कडेन तुका बरो संबंद सांबाळूंक जाय जाल्यार 3 वस्तू गरजेच्यो. 3च वस्तू. 3 फॅक्टरी. हांगा लोटले वाटेन फॅक्टरी आहा जाल्यार नको. 3 फॅक्टरी गरजेच्यो. खंयच्यो फॅक्टरी काय? पयली फॅक्टरी म्हणटा ती आमच्या मनांत. खंय आसूंक जाय फॅक्टरी? मनांत आसूंक जाय. कसली फॅक्टरी ती? मोगाची ना, आयस फॅक्टरी. आयस फॅक्टरी, जेलाची फॅक्टरी आमच्या मनांत. कित्याक जायते फावटी आमचो राग चडलो म्हणटोच ती झगडी केस्तांवां जाता. सो आयस फॅक्टरी म्हणटा ती पयली आमच्या मनान आसूंक जाय. आमचें मन शांत आमी सांबाळूंक जाय. जायते फावटी मातशी कितें खबर आयकली आमी रोखडी फूर जाता आनी मागीर त्या रागाच्या बाराक आमी वेता, उजत करता आनी बरो संबंद आहलो तो तोडून वेता. आयस फॅक्टरी पयले सुवातेर मन आमी शांत दवरुया. जरी तर तूं उचांबळ जाला, तूं रागान आहा, धांवन वचो नाका उजत करूंक. मातसो राव, टायम घे. शांत जाल्या उपरांत ती आयस फॅक्टरी तुजी एक्टिवेट जाल्या उपरांत मागीर तूं वच. पयली म्हणटा ती आयस फॅक्टरी. दुसरी फॅक्टरी म्हणटा ती आमच्या तोंडान आसूंक जाय.
कसली फॅक्टरी ती? कसली फॅक्टरी? शुगर फॅक्टरी. कसली? शुगर फॅक्टरी. आमची उतरां जी आमच्या तोंडांतल्यान भायर सरता ती गोड गोड उतरां येवंक जाय. दुसऱ्यांक खुशाल कोत्ता तसली उतरां आमी उलोवंक जाय. गोड स्वीट वर्ड्स. दुसऱ्यांक सोकला घालता तसली उतरां न्हू. दुसऱ्यांक खातोत्ता तसली उतरां न्हू. जायती म्हणटा फादर हांव स्ट्रेट फॉरवर्ड, म्हाका दिसता पळय हांव सांगता. ना, युअर लँग्वेज शूड बी स्वीट. तुजी गोड उतरां, मोवाळ उतरां, त्या उतरां उदेशी तुमचो संबंद बरो उरतलो म्हणून उगडास दवर. प्रितीच्या बाबा भणीनो, रांदलोलें सोंपता, उलयलोलें उत्ता म्हणून उगडास दवर. उतरां जी उलयल्यान तुवें ती काडूंक मागीर जायना. ताका लागून उलयता आसतना सिंतीन आमी दवरून उलोवंक जाय. म्हणटकूच शुगर फॅक्टरी आमच्या तोंडान आनी तिसरी फॅक्टरी म्हणटा ती आमच्या काळजान आसूंक जाय. कसली फॅक्टरी? लव फॅक्टरी. सारकें. लव फॅक्टरी आमच्या काळजान फकत मोग आसूंक जाय, बरेपण आसूंक जाय. तेणी म्हाका दुखयना तेचेंय पाड पडोंक तशें केन्नाच आमी चिंतूंक फावना. लव फॅक्टरी आमच्या काळजान दुसऱ्याचो मोग, दुसऱ्याचे बरेपण चिंत, दुसऱ्यांची नाटकाय न्हू. दुसऱ्याचे वायट तुज्या काळजान घेवन रावं नाका. दुसऱ्याचो राग घेवन रावं नाका. दुसऱ्यांक बरें आवडे. प्रितीच्या बाबडीनो, ह्या 3 फॅक्टरी आसूंक जाय. मनांत आयस फॅक्टरी, तोंडान शुगर फॅक्टरी आनी काळजान लव फॅक्टरी. ह्या 3 फॅक्टरी आसत जाल्यार मागीर तुजी नातीं, तुजें जिवीत सगळें सॅटिस्फॅक्टरी जातलें न्हू, बरें जातलें. म्हणटकूच प्रितीच्या बाबडीनो, बरेपण आमच्या शेजाऱ्यान आमी सांबाळची गरज आसा. आयज ओदीकूच आयज असलें मन येयलेलें आहा, मोकळें सगलें आहा. आदी मागोवंक पडटालें न्हू. कोण सोयरी दायरी येयली जाल्यार शेजाऱ्यागेर वचचें पडटालें. बाय कितें कोडी आहा, शीत आहा कितें न्हू. पूण आयज काल वी वॉन्ट टू बी सेल्फ सफिशियंट. म्हाका शेजाऱ्याची गरज ना, कोणाचीच गरज ना. आमकडे सगलें आहा. तेंकडे गाडी आहा, आमकडे गाडी आहा, सगलें आहा. वी डोंट नीड आवर नेबर्स. ना, वी डू नीड आवर नेबर्स. प्रितीच्या बाबडीनो, गरजेच्या वेळार आमची शेजाऱ्यां पावतात म्हणून उगडास दवर. म्हणटकूच हें बरेपण आमी सांबाळुया. जे आदलें बरेपण आहलें पळय तें आमी पिड्यार केलां बेश्ट्या कारणाक लागून. तेजो पालो म्हज्या दुर्गान पडटा, तेजी दुकरां म्हज्या दुर्गान भितर सोदता, तेजी कोंबी म्हज्या दुर्गान तांती घालता. असली नाका जाल्लीं कारणाक लागून आमचें बरेपण आमी पिड्यार केलां, तोडून उडयलां. तर आयच्या दिसा हें बरेपण परत आमी जोडुया. आनी एक घडणी तुमकां हांव सांगूंक सोदतां. कोण एकलो मनीस म्हजेशी आयलो आनी म्हाका सांगूंक लागलो, फादर आमची शेजाऱ्यां सामकी भांगार, आमचे बरे भाशेन चलतालीं, जायतीं वर्सां जालीं, बरेपणान आमी चलतालीं. पूण आतां हालींच तेंच्या घोराब्यान जायती दूख आयलेली आसा, जायते अदृश्ट आयला, पिडा आयल्या आनी जायती प्रॉब्लेमां आयल्यान. आमी तेंकां हेल्प करीत, पूण ती कोणा ब्रादराशीन गेली खंय आनी त्या ब्रादराक ती मेळ्ळी आनी त्या ब्रादरान सांगलें खंय तेंकां हें दूख तुमच्या घोराब्यान आयल्या. कित्याक? तुमची शेजारी तुमचेर ब्लॅक मॅजीक कोत्तात. ती गाडयांगेर गेल्या, तुमकां त्रासान घातल्या आनी तेका लागून आयज ती आमचेर कोंत राहा. ती चिंता आमी तेंचेर ब्लॅक मॅजीक केलां, गाड्यापण केलां म्हणून. पूण फादर आमी केन्ना गाड्यांगेर म्हणटा ते वचोच ना, असलें आमी केन्ना करूंकूच ना. पूण ती आतां त्या ब्रदराचें आयकोन आमकडे बरो संबंद आसलो तो तोडून उडयला. आमच्या तोंडार ती नोदर घालिनात, आमकां ती पळयनात पासून, लेखिनात पासून. प्रितीच्या बाबा भणीनो, आमचें बरेपण सांबाळूंक आयज कितें देवाचो आशिर्वाद आमी मागुया. आयज जेजू लागीं आमी आयल्या, सा सेबास्त्याची मोजत मागूंक आमी आयल्या. आयज ज्या शेजाऱ्याचो राग तुज्या काळजान आसा, देवाच्या आल्तारा मुखार ताका हाड, तेका बरें माग आनी आमच्या शेजाऱ्या कडेन परत आमी बरे भाशेन जिवंक प्रयत्न करुया. जेजूचो आशिर्वाद आनी आदार आमी सांतल्यान आमकां सोण एकल्याक मागुया. सगळीं भिरावया आनी ह्या वेळार थोडींच आमची मागणी आमच्या देवा मुखार घालुया. जेजून दिल्ली प्रिती मोगाची आज्ञा वेव्हारान घालतना भावात्या मोदे मोगाचे बांदपास बांदून हाडून एकवटाचे वाटेन तांकां चलोवन व्हरूंक आमच्या दोन्मीक फुडाऱ्यांक जानवायेन आनी मनाचो उजवाड फावो कोर म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाळ बाबा, तुझ्या भुरग्याची मागणी
kaputku. घुसपल्ली मना आपस्वार्थाची आवडे आणि द्वेषाची भावना आपणावून आपल्या हातान दिल्ली जबाबदारी पाळिना जावंक बगोर बरे उदरगतीचे निर्णय घेवन आपलो स्वार्थ पयसावून शांतीचे वाटेन पावलां मारूंक आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांक सेवेचे मोल फावो कर म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाळ बाबा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय, आमची काकूट कर. दर एक गोराबो शेजारी आणि साबार वाडे एक गांव घडून हाडटात. तर शेजाऱ्या सोबें हुस्को दाखोवंक तांकां भेट करून गरजे वेळार घडटा तो आदार दिवन हे तरेन मोगाचे संबंद बांदून दुसऱ्यांक देखीवंत गोवाय जावंक आमकां जण एकल्याक कृपा आनी बळ फावो कर म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाळ बाबा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय, आमची काकूट कर. चौथ्या विभागांतल्या लोथ, खारेबाट आणि मोटार रावतल्या भावा भयणां मदें समजिकाय, शांती आणि एकवट वाडोवंक तांचे तशेंच परदेसान वावर करतल्या तांच्या गोराब्यांचेर आशिर्वाद घाल म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाळ बाबा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय, आमची काकूट कर. मोगाळा दुनिया, थोडींच आमची मागणी तुज्या आदीन आमी केल्यान ती तूं स्विकार कर आनी आयज आमचेर जण एकल्याचेर तुजो आशिर्वाद घाल. आमच्या शेजाऱ्या सोबें तुजो उपकार आमी पळोवंक, शेजाऱ्या सोबें बरेपण आसा ते आमी वळखून घेवंक आनी आमच्या शेजाऱ्या कडेन बऱ्या संबंदान आमी जिवंक. कितें वयर सकला जाला जाल्यार तांकां आमी बोगसणें दिवंक आनी परत बरेपण आमी सांबाळूंक तुजो आदार आमकां फावो कर. हे आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. Amen. Rupeng banggar magina, aku sonsar tu selesaikan. Amci karsa tu kasna, gosip kumpul di tratuka. Amci karsa uparta, tu camoga kau datang. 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 मोच्या बाबा भयणीनोय मोच्या आनी तुमचें बलिदान सोर पोरवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. या दिवशी आसाचे बलिदान आपल्या मानाक आणि महिमेक आमच्या राखीव सुरक्षेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा, तुजो आशिर्वाद घालून तुका भेटयलोली ही देणी पवित्र कर. भाग्यवान सेबास्त्याव, तुज्या भोगताचें काळीज तुज्या मोगान इतलें लासतालें की ह्या मोगाच्या बोडान ताणें आपल्या कुडीच्या सगळ्या वळवळ्यांचेर जोईत व्हेलें. त्याच मोगान आमची काळजां पेटय म्हूण आमी तुजे लागीं उतरेकून मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारोया. आमेन. Amiki सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. Oshami koro pavo.
सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पोतवेदारा आणि सासनाच्या देवा, सोर काळ्या आणि सोर वताई जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आणि आमच्या फायद्याचो. भाग्यवन सेबास्त्यांव, तुझ्या रोग साक्षान जेजूच्या पावलांनी चलून आणि आपले रोगोत वारून तुझी विचित्र पदवी दाखयली. हे परी तुका गोवाय दिवच्याक आमकां तूं घोट कोत्ताय आणि अशें तांचे उत्सुकतायेन क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं तुझे बळ सुपूर्णायेन पोरजोळायताय. देखून स्वर्गीच्या देवदूतां सांगाती आमी प्रितुमेर निरंतरी संतोषान तुझी स्तुती गायतांव. बापा, खरोच तू पवित्र, तू सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रोगत. आपलेच कुशेन कोस्ट मरण सोसून पेचे आदी ताणे उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आणि म्हणले, ओ तुम्ही समेस्त घेयात आणि खायात. ही मोची कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातोच ताणे खास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आणि म्हणली, तुम्ही समेस्त घेयात आणि हांतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची कास. नव्यानी सासणी कराराचे हे रोगत पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आणि समेस्त मनशा पासत ते वारवतले. हे म्हज्या उकडासाक करात. Bavartaco God pogotuja. Sobia Jesu ami hodogada. Ani hekasin lepieta. Ite pavidu boi bovanesu. Ami tuce morot porgota. बाबा, जेजूच्या मन्नाचो आणि पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आणि हो जिविताचो ओंडो आणि सोडवणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आणि तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आणि जेजूची कूड आणि रोगत शेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा
आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर. आणि फ्रांसीस आमच्या बागीवोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आणि सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरमोसो धरून मेल्यान ते आमच्या सगळ्या मालगोड्यांक जांचे वरवीं आमकां हो बोवाळ फावो जाला तांकां सर्गीचे सूख फावो कर म्हूण मागता. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सुमेस्तान तुझे पळसळीत मुखां मोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची अंगाचेर आसलेल्या आमच्या बाबा भयणांची तांच्या सगळ्या फॅमिलीच्या वांगड्यांची ज्या परदेशांत आमच्या भाव भयणी आसात तांची आमच्या शेजार सामाऱ्यांची तुजो आशीर्वाद घाल. आमकां सगळ्यांक राख आनी सांबाळ. अंकवार माई देवाची माई सांगाती तिच्या पुती बागेवन जुजे बागेवन धर्म दुता आणि सर काळी तुका मारवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर बागेवन सावस्त्यां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. ताचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवीदार बाबा सोर बंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. आमच्या सोडवणाऱ्याची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकवलेले मागणे सगळी बाराबर म्हणूया. आमच्या बाबा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निबार. सोरवेस्परा सोर वायटांतली आमकां निबार. दया करून ह्या जिवितांत सोबोसकाय आमकां दी. सोर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोर वाशान ओतरेकतांव. तर आमकां तुजे उधार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आफतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुमच्या धोरण दुतांक म्हणल्या आयच्या दिसा तो आमकां जोण एकल्याक म्हणटाय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी. हातूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोचियत आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सुम्याची शांती स्वरांक घाल. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक जेजूची शांती दिवया. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले आमचे काकूट कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले आमचे काकूट कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती. सोम्या जेजू क्रिस्ताची कुडी आनी रक्ताची मिसळणी वरवीं आमकां ती शेवतेल्यांक सासणाचें जिवीत मेळ्ळें. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडी आनी रगत आशिल्लो येता ती म्हज्या सोडटी आसताडी आसा तुजी काकुती म्हज्या आत्म्याक तुजी सोडटी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटली. हो जावन आसा जिवो जेजू आमचो सोमी आमचो देव जो ह्या वेळार उंड्या रुपान आमच्या काळजांनी येता. ह्या आमच्या देवाक शेवंक आयल्यान ती आमी सगळी सुभागी. सोम्या तूं म्हजे भितर येवनचें म्हाका फावना पूण जे एका चुकरान म्हाका भलायकी मेळटली.
सोर्गीच्या कोमोळा सोर वचूं तुका म्हाका साडूनाका सोर्गी तुजे जिवासों तूं नाय तुका सोर्गों तोर्गोया नाय तूं देवो प्रार्थूया. सर्वेस्परा आमच्या प्रितीच्या बापा, बागिवून सेवास्त्यांव तुझ्या बागिवून रोग साक्षाक तुझे सेवेंत विस्वाशी आनी कोश्टा मोर्नान जोयतीवून तुवें केलोय. आमी शिवलां त्या पवित्र जेवणा वरवीं आमकांय दिसाच्या आत्मीक झुजांत घोट आनी जोयतीवून कोर. ह्या आमी मागतां तुझ्या पुत्रा जेजूचे नांवी. आमेन. तिसऱ्या दिसाक नोवेनाचे कलेक्शन जाले 17,861 रुपया. काल आमच्या दोतोनीच्या पहिल्या कम्युनियांच्या भुरग्यांच्या आवय बापायन जमात जाल्ली, एकदम बरी भाशेन जाली आनी आमी थारायलां तांचे बरोबर भासाभास करून मेर्शे सायबिणीच्या परबे दिसाक तांकां पयलो कम्युनिया दिवं. तशेंच मेर्शे सायबिणीच्या कॉन्फ्रारियाच्या वांगड्यांची जमात जाली आनी थंयसर आमच्या गवंडी फिरगो सभेच्या वांगड्यांची ते सेवा घेतलेत आनी बरी मांडाबोड करूंक आमी सगळीं वावुरतल्या. सायबीण माय म्हणल्यार आमची माय. ह्या नोवेनांत वांटो घेवन आमचे गोराबे सायबिणीच्या हातान घालून तुमी वावुरचे. आनी अंदूच्या वर्साक भुरगीं घरा लागीं आहात, कोण घरा लागीं आहात, बरो सोयीग आमकां ह्या नोवेनांनी वांटो घेवंक. ताची बारीकसाण आमी तुमकां सांगत रावतल्या. कॉन्फ्रारिया आमच्या सभास्थांव परबीची मांडाबोड बरे भाशेन जाता. आमचे दिनवास, आमची शाबासकी आमच्या कॉन्फ्रारियाच्या वांगड्यांक तशेंच समितीच्या वांगड्यांक बरे तरेन भार घेवन ही मांडाबोड करतात. दोन दिसाक मिसाचे भेटेन इगोर्जेन वांटो घेवंक सोदतात आनी आपली नांवां येवन ऑफिसान दिवची. इगोर्जेन ज्योती आनी जाया तांदूळ आहात आनी जो आदार येता तो सगळो इस्कॉलाच्या वावराक आमी भेटयता. इस्कॉलाक आदार दिला. एक बरो देखणार 10,000 रुपया. शेल्टन आनी कालिस्ता फेर्नांडीस 5,000 रुपया. एक बरो देखणार 2,000 रुपया. जुझलिनो फेर्नांडीस 5,000 रुपया. सेबास्टियन आल्विस 5,000 रुपया.
ॲडव्होकेट सुझान एल कॉस्ता 10,000 रुपया. एक बरो देखणार 5,000 रुपया. अंतोनिएटा नोरोना 10,000 रुपया. आंद्रे फर्नांडीस 5,000 रुपया. स्वेलाना वाज 6,000 रुपया. तांकां आमी काळजान तान देव बरें करूं म्हणटा. सगल्यांक तुमकां एक बरी खुशालकायेची रात आनी फाल्यांचो दीस आमी आवडयता. तुमकां आवडटा. प्रितीच्या बाबडीनो फादर लिगोरिनान सांगला हांव परत सांगता. खरेंच तुमची हांगा मांडावळ बरी जाता. बरे भाशेन तुमी सांबाळला. जावं खोयराचें वाचपां आनी सगळी मांडावळ. शाबासकी तुमकां आनी सान सेबास्त्यावान तुमचेर भरपूर आशिर्वाद घातल्यार पुरो म्हूण हांव मागता. फाल्यां नोवेनाक आनी खंय कोण येवंक वांटो घेवंक सोदता जाल्यार तुमी येवचें. फादर सेर्वील कोण खंयचो ताण आयला ताची खबर ओळख आमी फाल्यां तुमकां दितले. कितले ताका गूण आहात तेवूय फाल्यां तुमचे मुखार आमी दवरतले. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सगळे आसूं. आनी सोर पोरनेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर जण एकल्याचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून या जेजूचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचो उपकार. बागयोन सेबास्त्यावानच्या मानांक मागणे. मोहिमेवंत बागयोन सेबास्त्यावा, जेजूच्या रोगसाक्षा तुजे गोठायेक आनी काळजीदारपणाक आमी उलो मारता. आमच्या जिविताच्या कोश्टां आनी आगोडा वेळार तुजो आदार आमकां दी. तुज्या भावार्थाची खोलाय इतली व्हडती त्या बाल्याक लेगून तुका सोपोवंक जालो ना. तुजे कुडींत रिगलोल्या बाल्यांनी तुजो भावार्थ ओकोण केलो. तुजे मोजोतीन पिडेक लागून ओस्कोत जाल्ल्यांक हे वेळार तूं पाव. आमचे दुयेंस पिडा ताच्या हातान घालुया. जर कोणूय बरो ना, कॅन्सराची दुयेंस जालां, कसलें व्हडलें दुयेंस जालां, हे वेळार बागयोन सेबास्त्यानच्या पांयशीं दवरुया. तुजे विनवणेन आमच्या ओस्कोत भावार्थ्यांक बोळ दी. जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमेन. Jesu, तुझ्या मोगा तुका आमच्या बाबा तो बाय दिली रोखा तुझे बाबा दवरून तुझे विश्वास देऊ Jesu'cia corpura Martica et nateta Amla tu bisonata Martica et nateta Amla tu bisonata. बागीवोन सेबास्त्याव आमचे पासत विनोती कोर. Cristace băsane amca fagozatea प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या देवा
बागीबोन सेबास्त्यावान तुझ्या रोग साक्षान भेंदोरी नासतना आपलो बाबार्थ पोरगोट चाललो आणि दोगडावणीक सांपडलोल्या आपल्या बाबा भयणीक बाबार्थान तीर रावूंक धीर दिलो. ही पोरसोणीक देख आमच्या दोळ्या मुखार दवरून ताचे नोवेन आमी कोत्तांव खोऱ्या बाबार्थान थीर रावूंक आणि मनशाच्या आज्ञा परोस तुज्यो आज्ञा पाळूंक तुजी बोळादी कृपा आमकां दी. आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. देवाचो आदार सदांकाल आसूं आमचे थंय. आमेन. पोरबीच्या दिसाक आमकां सुयेग आसचोना आशिर्वाद घेवं. आतां आमी आशिर्वाद दितना तुमची सगळी तेसावां तुमचे सगळे दुख गोश्ट मनांत हाडून हो आशिर्वाद आमी घेवया. बागीवन सेबास्त्यावाचो. बागीबोंत सेबास्त्यावाचे मोसोतीन सोर पोरबेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मो तुम्हा जोण एकल्याचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. San Sebastián bocado era un sasabo mora. San Sebastián bocado era un sasabo Sorpira